पळयलें की तुमी जे BJP भवन आसा तेजेर एलिगेशन्स केल्ले, ताज्या मागीर तांचे कडल्यान रिप्लाय आयला की ज्या पक्षाक आपले स्वताचें ऑफीस करपाक जालें ना जावं सरकार चलोवंक जालें ना तांच्यांनी कित्याक कितें येता तें उलोवचें न्ही म्हणून. जे आमचे सरकार आसतना करप्शन जावना आशिल्लें, सो ऑफिसर मानपाक शकले ना, तेची आमकां खंत आसा. नंबर 2, जेन्ना आतां चंदा चोरीचेर लोक सगळ्यांनी नांव दवरलां त्या ऑफिसान, तांकां आमकां एक 2-3 प्रश्न विचारपाक जाय तुमच्या मार्फत. पयलो प्रश्न, सुप्रीम कोर्टाची एक ऑर्डर आसा, नॅशनल हायवे पासून सेंटराक साकून 70 मिटरांचेर पर्यंत कमर्शियल इस्टाब्लिशमेंट येवपाक शकना आनी रेजिडेन्शियल आसलेले ताका ती रिस्ट्रिक्शन आसा ती अरावंड 30 मिटरांचेर आसा. तेन्ना BJPन हें क्लॅरिफाय करचें की तेणी सुप्रीम कोर्टाचें उल्लंघन करून सुप्रीम कोर्टाच्या ऑर्डरीचे अगेन्स्ट वचून ही जी बिल्डींग बांदल्यात ती कमर्शियल काय रेजिडेन्शियल बिल्डींग म्हणून बांदल्यात. कमर्शियल बांदले जाल्यार 70 मिटरांच्या भायर वचपाक जाय, रेजिडेन्शियल ओन्ली बांदले जाल्यार 30 मिटरांच्या भायर वचपाक जाय. सो हें तेणी क्लॅरिफाय करचें एक. नंबर 2, ही बिल्डींग बांदल्यात ती लँड कन्वर्शन 39A अंडर जालां काय आनी खंयचें सेक्शन यूज करून जालां, तें लँड कन्वर्शन खंयच्या सेक्शना अंडर जालां हेंय तेणी पब्लिकाक सांगचें. आनी नंबर 3, विश्वजीत राणे 39A कन्वर्शन करपाक ज्यो पयशे लोकां कडल्यान घेतात ते तेणे BJP कडल्यानूय घेतले काय ते फ्री केला. आनीक बाकीची लायसन्सां सगळीं तांकां दिवपाक ती जे जशे लोकां कडल्यान पयशे घेतात तशेंच BJP कडल्यान घेतल्या काय ते फ्री दिल्यात काय तांकां डिस्कावंट दिला तें सांगचें. सो तुमचें म्हणणें आख्खी बिल्डींग समथींग इज अ लिगल इशू, इल्लिगल इशू आहा त्या बिल्डिंगाक? हांव लिगल इल्लिगल हांव तें आयज कांयच सांगपाक सांगना. हांव फक्त तांकां प्रश्न विचारता की सुप्रीम कोर्टाच्या ऑर्डरीचें उल्लंघन केलां, ती बिल्डींग 70 मिटरांचे भितर आसा काय 30 मिटरांचे भितर आसा काय 30 मिटरांचे भायर आसा हें तेणी सांगचें लोकांक. ओके. आणि गिरीश बाब थंयसर सुदीन ढवळीकर आशिल्ले. सुदीन ढवळीकरान जेन्ना आमी विचारले काँग्रेसीक ते म्हणपाक लागले काँग्रेसीक आपलेच आमदार सांबाळूंक जायना, परत जरी ते निवडून आयले जाल्यार ते 8 आमदार फुटोन वतले अशी परिस्थिती तुमची काँग्रेसीची आसा म्हणटात ते. काल तांच्यांनी हो फ्रेशली कमेंट केला तुमचेर. सुदीन बाबान पयलीं आपल्या जे मिटरांचो जो इशू बिलां जी वाडटात तें आनी ते स्मार्ट मिटराचेर जे करप्शनाचे इशू आसा तेजेर पयलीं लोकां कडेन उलोवचें आनी तेजे नंतर काँग्रेस पक्षाचेर. सो आतां आयज